लेंताच्या तिसऱ्या शुक्राराचे आध्यात्मिक चिंता. लेंताचो काळ अर्धो संपताना हेम तिसरेम शुक्रार आमकां एक व्हड उडास दिता. शुक्रार म्हणल्यारच आमच्या संप्रदायान खुर्साची वॉट आनी उपवास. मांगलोरची आमी आमच्या फिरगजमनी भक्तीपणान खुर्साची वॉट काढताना आमी फक्त वाक्यां वाचनाव बगर जेजूच्या कष्टांत वांटो घेताव. वंदू खुर्साचो भार आनी आमचो संसार. जेजून खुरीस पेलो तवळतो एकलोच नातलो ताच्या सांगाता आमचे सव पॉप आनी अनवार आसले. आज आमी आमच्या जिवितांतल्या सणसण कष्टांत, भलायकेच्यो समस्यो, आर्थीक संकश्टवो, घरांतली अशांती देवान दिल्ल्या खुर्साबरी पेलंबक कष्ट काडताव. हेम तिसरेम शुक्रार आमकां सांगता तुजो खुरीस सांडिनाका तो जेजूच्या खुर्साक सांग. ಎರಡು काळजाचें बदलावण मेटानोया. मांगलोरी कॅथोलिक संस्कृतीयेंत लेंट म्हणल्यार फक्त मांस मसली सँडअप न्हय. आमच्या हिरियांनी शिकयल्ले बरी ह्या शुक्रारा आमी आमच्या भितर पळेम जाय. मनांत देवणे दुस्मन काय आसात रगी. कितल्या जाणांक आमी ऍड उतराम सांगल्यात. जेजून सामकार केल्ल्या अन्यायाक न्हय बगर मोग्यान जावपी दिल्ल्या. आमी तशें करताव गे. मूरू जिव्या उदका खातीर बॉयल. हा वाराच्या देवाच्या उतरांत आमी समारियाच्या स्त्रिये विशांत आयकताव. ती बॉयलर उदक हाडलो केल्ली पूण तिची आध्यात्मिक बॉयल जेजून निवारली. आमी आज संसारी सुखाम पोटल्यान थांबताव पूण खरें समाधान मेळचें जेजूच्या पायां लागीं मात्र. जेजू म्हणटा ज्या कोणाक तान लागल्या तो म्हजे लागीं येवदी आनी पियेवदी. आज आमी करचें एक लॉन पावल. ह्या शुक्रारा खुर्साची वॉट काढताना वो घरांत आलतारा मुखल्यान बसताना आमच्या जिवितांतल्या जर एक वायट सवय वो राग सांडूंक सकल्यार तेंच आमी देवाक दिवचें व्हड प्रायश्चित. लेंताच्या तिसऱ्या शुक्राराचे मागणें. सासण देवा अर्गाम तुका दिताव. आमी तुज्या पायां लागीं आयल्यात. ह्या तिसऱ्या शुक्रारा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमच्या पापां पासून कालवारी पर्वतार सैललो तो कष्ट आनी मरण आमी उडास काडताव. ओ जेजू राया तुवें आमच्या खातीर तो भारादीक खुरीस पेलय पूण आमी आमच्या जिवितांत यमच्या सण कश्टांक भियेताव आनी रडताव. आज आमकां तुजी कृपा दी. आमच्यो खुरीस समाधानान आनी मोग्यान पेलप. आमच्या काळजांत आसच्यो अहंकार, राग आनी दुस्मनकाय काडून उडय. दयाळ बापा समारियाच्या स्त्रियेक जशें तुवें जिव्या उदकाची वळख दिली तशेंच आमच्या तानिल्ल्या आत्म्याक तुज्या उतराचें आनी मोग्याचें उदक पियेवंक दी. ह्या संवसाराच्या आशेन आमी तुका सांडून गेल्या पूण आज आमी पोटीन तुज्या सरशीन येताव. आमकां भगस आनी आमच्या पापांच्यो दंड आमकां दी. ह्या लेंताच्या काळाक आमी केल्लो उपवास आनी मागणें तुका मानवंक जावं. खुर्साच्या वाटेन आमी चलताना फक्त पायांनी न्हय बगर आमच्या बदलल्या जिवितांत तुजें पाटलाव करूंक आमकां घट सामर्थ दी. आमच्या फातयेंतली दुखीन देवाक अर्पिताव. पीडित आसलेल्यांक भलायकी दी आनी समाधान नातलेल्यांक तुज्यो शांती दी. आमेन.